पौनुनी बडिनो तुमक सुमेस्तांग कर्मिलित याजकांचे नावे मोग सुप्रणा हांव फादर स्टीवन पिरेरा तुमका आयच्या दिसाच्या नियाळाक कार्मेल प्रेरणाक स्वागत म्हणटा. आज ऑगस्ट महिन्याची 12 तारीख, संध्याकाळचो 19वा हप्तो, दीस सोमार. भाग्यवंत इसिदोर बकांजा एक कर्मेलित माडतीर हाचो उडास आमी काडटा. तर आतां आयच्या नियाळाक आयचे पयलें वाचून जे कितें संदेश आमकां आसा तो समजूंक प्रयत्न करया. मुखल्या 2 हप्त्यांनी पयल्या वाचपांत आमी एझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतलीं वाचपां नियाळटल्या. इल्लीशी पाठथळ बॅकग्राऊंड नॉलेज एझेकिएल प्रवादे विशीं. ख्रिस्तपूर्व 597 वर्सा नेबुकदनेझर राय इस्रायेलाच्या राया जेहोयाकीनाक आनी लोकांमदल्या जायत्या प्रमुख मनशांक कैद करून बाबिलोनाक व्हरून गेलो. नेबुकदनेझरान इस्रायेलाक सोलवयलें आनी रायाक आनी थंयसर आशिल्ल्या घटमूट लोकांक ताणें बाबिलोनाक व्हेलें. एझेकिएल त्या कैद्यां पैकी एकलो. तो याजकी वंशेचो. बाबिलोनांत केबार न्हंयचे देगेर तेल आबिबांत तो आसलो तेन्ना देवान ताका प्रवादी जावचें आपोवणें दिलें. तें आमी आयच्या वाचपांत आयकतल्या इल्ल्या वेळा उपरांत. बाबिलोनांत आसलेलीं निर्वासितां म्हणजे इस्रायल परजा आपूण बेगीनच आपल्या गांवाक फाटीं वेतेलीं म्हूण पातयेवन आसलीं. पूण हो तांचो बरवोसो फटकिरो म्हूण एझेकिएल तांकां दाखोवन दिता. कित्याक लोकाच्या पातकाक लागून देवान जेरुसलेमाचो आनी मंदिराचो नाश करूंक घेतिल्लो निर्णय सिद्ध जाल्ले बगार तांकां सुटका मेळोवंक साध्य नासलें. आनी उपरांत जेरुसलेमाचें पतन जाल्या उपरांत 587 इस्वेंत एझेकिएल लोकांक तारण परगट करूंक लागता. लोक चिंतालो देव आमकां बेगीनच फाटीं हाडटलो म्हूण. पूण एझेकिएल म्हणटा ना, जेरुसलेम देवूळ नाश जाल्ल्या शिवाय तुमकां फाटीं वचोंक मेळचें ना. कित्याक म्हळ्यार तुमी आदारलेल्या पातकाक लागून असली शिक्षा देवान तुमकां दिल्या. आनी केन्ना देवाळ नाश जालें त्या उपरांत एझेकिएल प्रवादी बरवोशाचो प्रवाद वा तारणाचो प्रवाद लोकांक दिता. तो म्हणटा देवान नेमलोलो निर्वसनाचो काळ सोंपतच इस्रायेलाचो पुनरुद्धार जातलो. देव आपले परजे कडेन एक नवो करार करतलो आनी मंदिराचें पुनर्निर्माण जातलें म्हूण तो तांकां बसयता. आतां ताच्या पुस्तका विशयांत. एझेकिएलचें पुस्तक इतर प्रवाद्यांच्या पुस्तका भाशेन ताच्या शिसांच्या वावरा वरवीं रुपीत जाल्लें. म्हणजे एझेकिएलानूच हें पुस्तक बरयल्लें न्ही, बगार जें कितें ताणें सांगलें, ताणें प्रवाद केल्लो, ताच्या शिसांनी सांगाता बरयलें, सांगाता हाडलें. तांणी प्रवाद्याच्या संदेशाचें संकलन करून दिताना म्हणजे तांणी ताचे संदेश सांगाता हाडताना एक बूक बरयताना ते कालानुक्रमाप्रमाणे न्ही,
म्हणजे आज कितें जालें, फाल्यां कितें जालें, परवां कितें जालें अशें दिसा उपरांत दीस बरयल्लें न्ही, बगार्थांतल्या विशयाचेर अवलंबून दिलां. विशयाक लागून तांणी तो बूक बरयला सोड न्हू, घडलेल्या घडितांक लागून न्हय. तें आमी उडास दवरचें. एझेकियेलान परगट केल्लो संदेश चड करून ताणें देखिल्ल्या दर्शनांनी ताका मेळ्ळो. एझेकियेलाक संदेश खंय तावन मेळ्ळो? ताणें देखिल्ल्या दर्शनांनी. आयच्या वचपांत एझेकियेलाक एक दर्शन मेळटा. ह्या दर्शनांनी ताची वर्ती कल्पना सकत दिसून येता. इमॅजिनेशन. देवाच्या वैभवा विशीं ताणें देखिल्लें पयलें दर्शन म्हणजे आज आमी नियाळूंक आसचें, ताच्या सगळ्या पुस्तकाचेर प्रभाव घालूंक पावलें. आपलो संदेश परगट करूंक ताणें विविध लाक्षणीक कृत्यांचो आनी वपारींचो उपयोग केला. हांव चिंतां इतलें पुरो. ह्या जाणवायेचेर हे मोतीन दवरिचे तुमी. मुखल्या 2 हप्त्यांनी आमी ताचो बूक नियाळटले हांव. त्या देखून जें कितें आज आमी आयकलां तें उडास दवरचें. आतां आयचें वाचप, आयकूंक आनी नियाळूंक आमी प्रयत्न करया. कोणाच्या पुस्तकांतले? एझेकियेल प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 1 वळी 2 तावन 5 उपरांत 20 आनी 4 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. म्हयन्याच्या 5व्या दिसा जेहोयाकीन रायाच्या निर्वासनाचें 5वें वरोस ते कल्देयगराच्या देशान केबार न्हंयचे देगेर बुजीच्या पुता याजक एझेकियेलाक सर्वेस्पराचें उतर पावलें. थंय सर्वेस्पराचो हात ताचेर आसलो. पळया ह्या एका सेंटेन्सांत कितलो विवर आसा पळया. एझेकियेलाक देवाचें आपोवणें आनी दर्शन मेळटा. केदाळा खंय कशें म्हूण तो सांगता पळया. म्हयन्याच्या 5व्या दिसा जेहोयाकीन म्हणजे तो इस्रायेलाचो राय, ताचें निर्वासनाचें 5वें वर्स म्हणजे नेबुकदनेझरान बाबिलोनाच्या रायान ताका सोलवून 5 वर्सां जाल्यांत आनी राय आनी घटमोटू इस्रायलकार कैदी जावन गुलाम जावन बाबिलोनांत आसात. आनी ह्या 5व्या वर्सा म्हणजे गुलाम जावन गेल्ल्या 5व्या वर्सा कल्देयगरांच्या देशांत म्हणजे बाबिलोनाच्या देशांत केबार न्हंयचे देगेर, खंय? केबार न्हंयचे देगेर बुजीच्या पुता. तर एझेकियेलाचो पूत कोण? बुजी. एझेकियेलाचो बापूय कोण? बुजी. आनी एझेकियेल कोण जावन आसलो? याजक जावन आसलो. पळया, केबार न्हंयचे देगेर बुजीच्या पुता याजक एझेकियेलाक सर्वेस्पराचें उतर पावलें. थंय सर्वेस्पराचो हात ताचेर आसलो. पळय मुगळ भोवन न्ही भयणीनो, कितली आपुरबाय म्हूण. एझेकियेल प्रवादी, तो प्रवादी न्हय आतां, पूण तो एकलो याजक. जेरुजलेम देवळांत तो एक याजक जावन आसलो. पूण आतां तो एक गुलाम जाला. कोणाच्या हातांत? बाबिलोनकारांच्या हातांत वा कल्देयगरांच्या हातांत. आनी तो खंय आसा? जेरुजलेमान ना, देवळान ना, पूण तो पोरक्या रायाच्या हाताखाल आसा. आनी पोरक्या रायाच्या हाताखाल आसतना थंयसर देवाळ ना. थंयसर ताणें ताचो धर्म प्रसार करूंक ना वा पाळूंक ना. पूण तसल्या संदर्भार सयती देवाचें दर्शन ताका मेळटा. देवाचें आपोवणें ताका मेळटा. पळय मुखार भोवन न्ही भयणीनो, इस्रायल पोरजा पातकाक लागून
आता बाबिलोनाच्या बंदडेंत आसा. तुमकां कळीत आसा केन्ना इस्रायल परजा पातक करता देव तांकां बूट शिकोवचे खातीर पोरक्या रायाच्या हाताखाल धाडटा. आनी पोरक्या रायाच्या हाताखाल कश्टताना तांचो गांव तांकां नातल्या वेळार, तांचे देवाळ तांकां नातल्या वेळार, तांचो धर्म पाळूंक तांकां कश्ट आयल्या वेळार तांकां देवाची वळख येता. तांकां देवाची गरज कितें म्हूण कळटा. तांकां तांच्या देवाचो उडास येता आनी ते पातक वळखतात आनी परतून देवाशी येतात आनी देव तांकां सुटका दिता आनी परतून त्या गांवाक येता. ही इस्रायलाची चरित्रा. तशेंच आतां इस्रायल परजेन आदारलेल्या पातकाक लागून ते बाबिलोनाच्या हातांत आसात. पूण पळया, तसल्या संदर्भार सयती देव तांची फाट सोडिना. तुमी पातक केल्ले न्ही, आतां अनुभव करा. पळया, आतां कश्ट अनुभव करा, तुमकां शिकयता बोध. अशें सांगचो देव न्ही. ताणे परजेक कश्ट येवंक सोडल्यात जाल्यार तो मागीर सुरसुरता. हांवें अशें करूंक आसलें, हांवें तांकां थंय तशें धाडिनूच आसलें. ती कितलें कश्ट जातात पळया. तांकां जेवंक सोमाना, तांकां धर्म पाळूंक ना, तांकां देवाळ ना. अशें करूंक आसलें. थोडे फावटी अशें जाता न्ही, वडिलां आवय बापाय भुरग्यांक मारतात वा जोर करतात, पूण उपरांत सुरसुरतात. हांवें तशें म्हणूनच आसलें, हांवें अशें करूनच आसलें. आमकां ओडांक जाल्यार अशें भोगता न्ही. तशेंच देवाक त्या देखून लोकान देवाची पाट सोडल्यार वा देवाचो सांगात सोडल्यार देव लोकाची पाट सोडिना. तो थंयसर एझेकियल प्रवाद्याक दर्शन दिता. पण मग भोवन निबडणो कसलें एक आपुरबायचें लिसांव आमकां आसा. आमच्या कश्टांत, आमच्या एकसुरपणांत, आमच्या बेजारायेंत, आमच्या दुखांत आमी एकसुरे न्हय. देव आमचे सांगातच आसा. आतां काल देखलें ताणें, हांवें तुमकां म्हळें एझेकियल प्रवाद्यान ताचो संदेश खंयच्यान जोडलो? ताणें देखिल्ल्या दर्शनांत. आज ताचें पयलें दर्शन आमी नियाळत्या जावं. कितें देखलें ताणें? वाचया. उत्तरेतावन एक वादळ सुटलें. परजळीत उजवाडान वेडो गेल्ल्या जगजगीत उज्या सोवें एक व्हड कूप आयलें. उज्या मदें जळजळीत भांगार परजळताळें तशें दिसतालें. ताचे मदें 4 पाणयां सारके आकार दिश्टेक पडले. ते हे परी दिसताले. तांकां मनशाचें रूप आसलें. पण आतां तुमी उडासाक हाडूंक जाय, एझेकियल प्रवाद्याक काल्पनीक सकत आसली. सकट संगती स्पश्ट रितीन विवचुचें. इमॅजिनेशन. त्या देखून हांवें म्हळें, जें कितें पयलें वाचच्या पयलें हांवें संगती सांगल्यो पळय, त्यो तुमी 2 हप्ते उडासाक दवरचे आनी आमी वाचतना नियाळ करतना परतून फाटीं वचोचे. अशें सांगलें, अशें आसा, आनी हांगा तें प्रूव जालां म्हूण. पळय, इंट्रोडक्शनान हांवें सांगलें एझेकियल प्रवाद्याक काल्पनीक सकत आसली, इमॅजिनेटिव्ह पावर. थोड्यांक ती सकत आसा. हर एक संगत ते विवरसून सांगतात. खंयचो काल जेंच्या कालांत तांणी पळयलें जाल्यार खंयचो दीस, खंयची वेळ घडी, खंयचो वेळ, खंय पळयल्लें, कसलो कल्लार, कसलो आवाज आसलो, सकड हर एक डिटेल. थोड्यांक मात्र तें देणें आसता, सकडांक ना. त्या देखून हांगा पळया, एझेकियलाक तसली एक सकत आसली. त्या देखून हर एक डिटेल तो दिता. मुखारसून वाचता पळया. हांवें तांच्या पाकट्यांचो आवाज आयकलो. तो आवराच्या उदकाच्या आवाजा सारको, सर्व पदवेदाराच्या ताळ्या सारको आसलो. ते वेताना तांच्या गोंदोळाचो आवाज सैनाच्या आवाजा सारको आसलो. ते थांबले तेन्ना
ताणी आपले पाकटे सकला देवयले. पळया कितले डिटेल जावन एजेकिएल सांगता. हांव मुखारसून वाचता. तांच्या माथ्या वयर असलेल्या अंतरळार निळश्या माणकापरी कितें आसलें आनी तें एका सिंहासना परी दिसतालें. ताचेर मनशा परी दिसताली एक आकृती बसून आसली. कमर कशें दिसतालें थंय थावन वयर उज्या मदें जळजळतेल्या भांगारा सारकें कितें हांवें देखलें. कमर कशें दिसतालें ताचे थावन सकयल उज्या सारकें कितें हांवें देखलें आनी ताचे भोंवती उजवाड. पावसाळ्यांत कुपार पडटा त्या दोणवा भाशेन हो भोंवतीचो उजवाड दिसतालो. सर्वेस्पराच्या वैभवाचें सारकें हे परी आसलें. हांवें हें दर्शन पळयलें तेन्ना हांव साश्टांग सरपडलो. भौनो आनी भणीनो, एजेकिएल एकलो याजक देवाचें आराधन करतालो, देवाक बली भेटयतालो. पूण आज खंय आसा? तो बाबिलोनांत आसा. बाबिलोनांत देवाळ ना, ताका तसो धर्म पाळूंक जायना. एक याजक जावन आसल्याक आज गुलाम जावची परिस्थिती. पूण तो निराशी जावं ना. ताणें बरवसो सांडूंक ना. देवान म्हाका सांडला म्हूण तो रडोन बसूंक ना. त्या गुलामपणान जाल्यार देवाचें दर्शन तो देखता. पळया, कश्टां संकश्टान जाल्यार बरवसो सांडिनासतना देवाच्या दर्शनाक, देवाच्या येण्याक, देवाच्या मेतेरपणाक राखून रावतली सुभागी. आता एजेकिएलान एक दर्शन देखलें. हांगसर उतरांनी तें पिंत्रायलां जाल्यार आमकां तें चिंतूंक कश्ट जाता. परत्यान तुमी तें वाचा आनी जें कितें एजेकिएलान सांगलां पळया तें पळोवंक कशें जायना मो. पूण एटलिस्ट मोतींत पिंतूर करूंक जाता गे पळया, जस्ट इमॅजिन करूंक जाता गे पळया, जायना. कश्ट जाता. तसली महिमा, तसली पदवी देवाची. पूण असल्या दर्शनान सैती कोण दिसलो ताका? सिंहासनार मनशा परी दिसताली एक आकृती बसून आसली. सिंहासनार मनशा रुपाची एक आकृती ताका दिसली. भौनो आनी भणीनो, बायबलाचे शास्त्री, बायबल अध्ययन केल्ले म्हणटात की हे जेजूचें रूप न्ही. म्हणजे देव एकमिस्तेर, देवाची महिमा आमच्यान समजूंक अनुभव करूंक जायना. पूण तसल्या वैभवांत, तसल्या महिमेंत तो आमकां परखीनय, तो आमकां लागींच आसा. आनी हेच देवान जेजू थंय मनशा रूप घेतलें आनी तो इमॅन्युएल जालो. देव आमचे सांगाता जालो. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा आमकां ताणें ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचल्लें. आनी उपरांत तोच देव जेजू थंय मनीस जाता आसतना ताणें आमचें रूप घेतलें, आमचें सारकें ताणें घेतलें.
भोवन आनी भयणीनो, हें दर्शन एजेकियेलाक कितल्या बरोवशान बरोवंक ना? हांवें म्हळें तो एकलो याजक जाल्लो, पूण आज तो कश्टांत आसा. ताच्या गांवांत तो ना, बाबिलोनाच्या बंदडेंत आसा, एक गुलाम तो जावन आसा. बरवसो सांडची, देवाचेर शीण उसारची, रागार जावची सर्व कारणां ताका आसलीं. पूण असल्या संदर्भार तो एक दर्शन देखता आनी त्या दर्शनांत मनशाची आकृती तो पळयता आनी खंडीत जावन असलें दर्शन ताका बरवशान भरता. कश्टान आसाय जाल्यार तूं एकसुरो न्हय, आळे हांव आसा तुजे सांगाता. आनी हें दर्शन मुगाळ भाऊन आनी भयणीनो, न्हय मात्र ताका बरवशान सत्तेन आनी उर्बेन भरता. हो संदेश तो कश्टांत आसल्या, बंदडेंत आसल्या लोकांक परगट करता आनी तांचे थंय बरवसो उदेसो करता. पळय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, कसलीं लिसांवां आज आमी शिकचीं ह्या वाचपांत. पयल्यान पयलें, आमच्या वायट विंचोवणेक लागून आमचेर कश्ट येतात जाल्यार इस्रायल परजेन एक वायट विंचोवन केली. देवाची विंचोवन करूंक ना, परक्या रायाची, परक्या देवाची विंचोवन केली आनी त्या देखून थंय परक्या रायाच्या हाताखाल वचचें पडलें. तशेंच आमी वायट विंचोवन कर्ण जावं पुरो कश्टांत आसतना, जावं पुरो एकसुरपण अनुभव करतना, जावं पुरो पिडेंत आसतना आमी एकसुरे न्हय. देव आसा आमचे सांगाता. आमी ताची पाट सोडल्यार तो आमची पाट सोडिना. दुसरें, एजेकियल प्रवाद्यान देखलेल्या त्या महिमेभरीत दर्शनांत मनशा रुपाची आकृती सिंहासनार बसून आसचें देखलें ताणें. म्हणजे देव आमचे खातीर मनीस जाता आनी आमच्या सर्व गतीन, पातक मात्र सोडून आमच्या हर सर्व गतीन तो आमचे संगी बरसता. आमचे कश्ट कितें, आमचे बेजाराई कितें, आमची पिडा कितें, आमचें एकसुरपण कितें, आमची सलवणी कितें, सगळें तो जाणा जाता. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, असल्या देवाच्या महिमेंत वाडोवंक आनी ताचे तावन प्रेरण जोडूंक आनी हें प्रेरण हेरांक दिवंक आमी वावरया. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. एक नवो हप्तो तुवें आमकां फोव केलाय आनी ह्या हप्त्यांत एजेकियल प्रवाद्या मुखांतर तुवें दिल्लो संदेश आमी नियाळूंक मुखार वेता. तूं आमचे सांगाता आसाय, तूं आमकां एकसुरो सोडिनाय म्हणचो संदेश तुवें आज आमकां फोव केलाय. ह्या वर्त्या तुज्या बरवशाच्या संदेशा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या हप्त्यांत तुजो मोग अनुभव करूंक, तुजो सांगात जोडूंक आनी त्या सांगातपणान वाडोवंक आमकां तो आदार दी. ह्या हप्त्यांत आमी करचीं सर्व कामां तुज्या आशिर्वादान भरलेलीं जावं दी. प्रत्येक जावन गांवांत, तशें केरळा आनी हेर जाग्यांनी आवरा वरवीं, पावसा वरवीं कश्टल्ल्या लोकां खातीर आमी मागता. ह्या सर्व लोकांचेर तुजी काकूळट दाखय म्हूण आमी मागता. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन हालेल किर्तना पैकी एक जावन आसा. हें कालें हालेल किर्तन. हालेल म्हळ्यार वाकणणी, प्रेज, स्तुती. म्हणजे देवाची स्तुती गावचें तसलें एक किर्तन. त्या देखून किर्तनाचो श्लोक असो आसा, सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. देवाची स्तुती गावन हे किर्तन आता आमी मागया. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान.
तुम्ही सर्ग निवास्यानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. उंच मळबार ठिकाणो केल्ल्यानो ताका वर्णिया. ताका वाकणा सगळे तुम्ही ताच्या दुतानो. ताका वंदिया तुम्ही ताच्या दळबारानो. सर्ग आणि संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. प्रितुमेचे राजा आणि सगळ्यो परजा. कुंवर आणि संवसारांतले सगळे मुन्सुबीदार. जाणटी आणि नेणटी, तरणाटी आणि म्हातारी सर्वेस्पराची स्तुती गाव. सर्ग आणि संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. वय सर्वेस्पराचें नांव ती वाकणो, कित्याक ताचें एकल्याचेंच नांव बोव व्हरतें. ताच्या नांवाची किर्ती सर्ग संवसारार शेकान शेक पावल्या. सर्ग आणि संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. आपले परजेची समारती तो सडयता आणि वाडयता. तोच ताच्या भक्तांचो म्हणजे ताच्या प्रितीमोगाच्या इस्रायेलाचो कुरव आणि आनंद. सर्ग आणि संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. मैम बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां एका पुरबायचो हप्तो मागतना कार्मेल प्रेरण जी बायबल डायरी आमी छापूंक वेता ताका तुमचो आदार आमी मागता. तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे हर एका वर्सा आमी देवाचें उतर आटापची बायबल डायरी छापता. पयलें वाचोप, दुसरें वाचोप, किर्तन, उद्गार, वांजेल आनी त्या वयर नियाळ, त्या संतांची फोटो, संतांची जिणी हें सकट तातूंत आटापता. मात्र सुरवेची 20 पानां देवाचें उतर मागणी तातूंत आटापता. आनी ह्या डायरी मुखांतर आमी एक योजन मांडून हाडला आनी तें योजन जावन आसा दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिवचे. आदल्या वर्सा तुमच्या उदार मना वरवीं सुमार 10 लाख रुपये आमी ह्या बऱ्या कामाक वापरले. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. तशेंच ह्या वर्साय तुमी बेगीनच तुमची नांवां, दीस, जी खंयची डेट तुमी स्पॉन्सर करूंक जाय, तुमच्या जल्म दिसाची, काजाराच्या दिसाची वा कुटुंबान अंतरलेल्याचो उडास काडून ती तुमी आमकां कळोवची. तशेंच तुमी तुमचो एड्रेस दिवचो, कित्याक म्हळ्यार त्या एड्रेसाक तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितले आमी डायरी धाडून दिता. 5 पेज स्पॉन्सर केले जाल्यार 5, 2 केले जाल्यार 2. तुमी वापरयेत, मात्र हेरांकी ती डायरी तुमी गिफ्ट जावन दिवयेत. त्या देखून बेगीनच 20 तारखे पयलें ही तुमी करूंक जाय आनी आमच्या ह्या बऱ्या कामाक तुमचो सांगात दिवचे म्हणून हांव आशेतां. जे कोणी येदोळ तांचें बरें म्हण दाखयलां तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे आदार आमी आशेतां. भोव न्हय भयणीनो, आज जे कोण तांचो जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन केथ फर्नांडीस कुवेट तावन, स्टेल्ला रोड्रिगस कुवेट तावन, असुंता लोबो मूडबिद्री तावन, जेराल्ड क्रास्ता लोरेटो मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदीन मेरी डिसोजा मंगळूरू आनी तशेंच ह्या दिसा कोण देवदीन जाल्ले आसात तांकां सुमेस्तां सस्नीक पिशेव आमी मागता. तर आतां तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस तशेंच एक नवो हप्तो हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.